सगळ्यांक चड श्रेय हांव तांकां दिता, कित्याक ते रामबाग म्हणटा आमची टिका तो आयजूच न्हू, तो सगळे म्हणजे हांव म्हणटा विजय सरदेसाय जो आसा हो आयजूच तेणी स्टेटमेंट केलो असो न्हू, असो तो सीएमाच्या पदान ते सगळ्या मिनिस्टरांचे रिजायन जाय म्हणटा तो. अरे हांव इतलेंच म्हणटा की जे काम करतात आनी ते लोकां फुडें हाडून दवरतात. खरें म्हटल्यार आयज मोविन सर हो दाबोळे एअरपोर्ट उरचो, म्हणजे कायमचो उरचो, परमनंट उरचो, हेका लागून ते झटलेले आसात आनी ताका सगळे ताचे मिनिस्टर आनी सेंट्रल मिनिस्टर तांकां साथ दितात. आमी म्हणटा कितें सावथ गोंयान 2 एअरपोर्ट हे मस्ट, हे जायच. कोणी कितें उलोवंक मागीर तो अशें म्हणटाले ऑपोजिशन जे आसा पळय ते म्हणटलेच ना अशें न्ही, पूण आमकां दिसता जे आमी आयज मेरेन मोविन सरा कडेन आमी जे प्रस्न काडपाक आयल्या आनी ते तांचेर सुटावे केलेले आसा म्हणून आमकां तेंचे फूल गॅरंटी आसा की ते करून दाखयतले. हे पॉलिटिकल स्टंट हे आतांची गजाल न्ही, ही आतां हो एअरपोर्ट आसा कितली भरपूर वर्सां जाली. हो आतां वयतलो, फाल्यां वयतलो, परवां वयतलो, कारण तो डिफेन्साक आसल्या कारणान केन्नाय वचोंक शकता अशें म्हणटाले. पूण आयज आमकां आमच्या सगळे सराचेर विश्वास आसा आनी हे सरकाराचेरूय विश्वास आसा की हे हांगासून एअरपोर्ट वो शिफ्ट करचे ना किंवा बंद करचे ना. आमी सगळे जे एसोसिएशन आहा पळय आयज स्पेशली आयिल्ले ते तांकां थँक्यू म्हणपाक आयिल्ले की तुमी हे इनिशिएटीव घेवन हे उरपाक जाय, हो एअरपोर्ट उरपाक जाय म्हणून तुमी काम करतात. आमी सदांच हे सगळे जे एसोसिएशन सोड आख्खे साऊथ गोवाचे लोक जे आसा पळय हे तांच्या फाटल्यान आसा आनी आमी सदांच रावतले तांच्या फाटल्यान. आमी कोणीय कितलोय स्टेटमेंट करूं की ते हे करता ते करता जावं रिजायन जावचो, सगळ्यान पयलीं तेंच्यांनी पयलीं घड आसचे अशें म्हाका जाल्यार दिसता आनी आमी सदांच मोविन सरा वांगडा आसतले. मोर दॅन 2,000 लोक ह्या वाठारांतले भुरगांव तालुक्याचे लोक दाबोलीचेर पोट भरतात. टॅक्सी कार जावं, गॅरेज कार जावं, शॉप कार जावं, हॉटेल कार जावं, कोणी असो दाबोलीचेर पोट भरतात. आमचे युनायटेड टॅक्सीमॅन एसोसिएशन सगळे मेळोन धन्यवाद म्हणपाक येयल्ले. कित्याक लागून हांगा एक सगळ्यांच्या मनान एक भंय आसलो की ते एअरपोर्ट बंद जातलो. विरोधक उलयतात, सदां हे चालू आसता विरोधकाचे उलोवपाचे, ते तेंचे उलोवपाक तांकां दिसता. कित्याक लागून खंय तरी आमच्या सराक सकयल हाडपाक जाय म्हणून. पूण आमी जेन्ना सरा कडेन आमचे कितें कसले इश्यू सरान आमकां सदांच फुडाकार दिल्लो आसा. आनी तेच भायर सर आमचे स्पेशल दिल्ली वचोन डिफेन्स मिनिस्टर आमचे राजनाथ सिंगाक आनी सदानंद तळवडे भाई आमचे फायल मूव करून थंयसर सेंटराक वचोन कितें कशे विशय आहा, एअरपोर्ट आमकां कितें हांगा दोन जाय, मोपा आनी दाबोली एअरपोर्ट, तेजेर लोकांचे कशें कितें पोट भरता ते सरान आपले सगळे मेमोरेंडम बरोवन प्रॉपर जे वचपाक जाय त्या हातून वचोन सरान तांकां पडोवन दिल्लेलें आसा. आनी सरान जेन्ना आमच्या दिल्ली वचोन मांडलें हो एअरपोर्ट हांगा रावतलो तेन्ना आमकां हांगा इतली खात्री दिसली कित्याक हांगा आमचे पोटाचेर कांय इफेक्ट येवपाक ना. आनी सरान आमकां खरेंच करून दाखयल्या की ते एअरपोर्ट हांगा रावतलो. आमच्या मनांत पयलींच भंय आसलो की एअरपोर्ट वयतलो कित्याक लागून स्ट्रेंथ थंयचो चड आहा. पूण आतां इक्वल हितून एअरपोर्ट चलता आनी आमी सगळे आमचे टॅक्सी एसोसिएशन सराक आनी एकदां धन्यवाद म्हणटा. कित्याक लागून हांगा दाबोलीम एअरपोर्ट रावतलो म्हणून आमकां संपूर्ण खात्री पडलेली आसा. आनी हे आतां ऑपोजिशन कितें हांगा मांडटा कितें इलेक्शन स्टंट तांकां उलोवपाची तोंडां दिल्लेली आसा. हे आतां इलेक्शनाचो टायम पावतलो म्हणून उलयता, पूण तें कांय जावपाचें ना. सर आमच्या वांगडा आसा आनी आमचे फूल एसोसिएशन सरा वांगडा आसा. सो हांव एसोसिएशना तर्फे सराचे आनी एकदां धन्यवाद म्हणटा. कित्याक सरान आमकां बऱ्यांतलें बरें काम करून दिल्लेलें आसा. विजय सरदेसायचो तो स्टेटमेंट केला पळय कंडेम करता कित्याक सगळे जाण विजय सरदेसायचो स्टेटमेंट आमी कंडेम करता. ताका एक संवय जावन पडलेली आसा. आतांच न्हू जेन्ना त्या सरकारांतल्यान भायर काडलो पळय, जेन्ना तो अपोजिशन काम करपाक लागलो पळय, ताका आमच्या सरकाराच्या मंत्र्याचो राजिनामो मागपाक अधिकार ना. तो कोण त्याने पयलीं एक काम करचें, तेणे वचून आपले तें घेवन फाटीचो झेडपी टायमार भोंवतालो एलायन्स करपाक. कोण ताका एलायन्स जावना. ताका कितली सगळ्या लोकांक खबर आहा. ताका लक्षान 27 परती 27 भारतीय जनता पार्टीचो सरकार येतलो हे ताका सांगूंक सोदता हांव. त्या सांग आमकां सांबाळपाक, टॅक्सीकारांक सांबाळपाक, सावथ गोवा सांबाळपाक, गोंय सांबाळपाक आमचो पक्ष सक्षम आहा, पक्षाची लिडरशीप सक्षम आहा. मेन म्हटल्यार आमचो मोहीन गुजरात सर ह्यो आमकां दाबोलीकारांक ह्या मुरगांव तालुक्याक सक्षम आसा सांबाळपाक दाबोली एअरपोर्ट. आज जेन्ना ताका कोण येयलें की एअरपोर्ट हो उरता तेन्ना स्टेटमेंट घालपाची सुरवात केली. हेच्या पयलीं खंय आसलो विजय सरदेसाय विचारचो मग तेणे आमकां येयलो विचारपाक केन्ना एअरपोर्ट वयतलो हे सांगपाक.
तेन्ना आमकां हांची गरज ना. आमचो लिडर आमचो विश्वास आहा. हा कितें सगळे विश्वास सगळे विश्वास आमकां तेन्ना आमी कंडेम करता स्टेटमेंट देता आमी. सगळ्यांक खबर आसा ह्या दिसांनी एक अफवा घातलेली की दाबोलीम एअरपोर्ट बंद जाता म्हणून आनी डिफेन्स तो घेता म्हणून. ताका लागून हांव दिल्ली गेल्लो आनी बाब सदानंद तनावडे आनी आमचे मान्य मुख्यमंत्र्याक घेवन आनी तशेंच बाब निलेश काब्रालूय आशिल्ले आनी तेन्ना आमकां स्पश्टपणे एक आश्वासन डिफेन्स मिनिस्टरान दिलें की हो एअरपोर्ट कसोय बंद जावपा ना. तरी आसतना तेणें सांगलें तुमी फॉलोअप करा आनी फॉलोअप करपाक सेकेंड टायम बाब सदानंद तनावडे आनी हांव गेलें आनी ताका डिटेल मेमोरंडम दिलो कित्याक लागून हो एअरपोर्ट सदां काल आमकां जाय. ट्युरिजम कशें आमचें सफर जातलें, आमची इकॉनॉमी कशी सफर जातली आनी ट्युरिजम काबार जातलें म्हणून. तेन्ना तेणें सांगलें अशें जावपाक शक्यताच ना, आपूण तुका आश्वासन दिता. समजलो न्हू. पूण जेन्ना अशें वस्तू जाता दुसरे कडेनसून म्हाका बातमी मेळ्ळी की GMR जे आसा ते सॉलीड प्रेशर घालता म्हणून सगळे कडेन लॉबिंग करता आनी ते नेवी सुद्दां सांगता की तुमी सांगा तुमकां जाय म्हणून एअरपोर्ट. तेन्ना म्हाका स्टेप इन करचें पडलें आनी परत हांव मान्य मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो आनी सांगलें तुवें आतां आनीकदां आमी या कित्याक हें परत एक म्हणजे पब्लीक डोमेनान येवपा जायना. लोक बेश्टे भिता. हांवें तुवें कितलें आश्वासन दिलें तुवें दिलें सेंटरासून तें जावं दी कित्याक एक सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन आसा. सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन कितें आसा आमचें युनियन कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स की दोनी एअरपोर्ट उरतले म्हूण. गोंयां ल्हान स्टेट तरी जाली जाल्यार आमी मॅक्सिमम ट्युरिस्ट गोंयान भायरसून तशेंच आख्खे देशासून येता आनी जेन्ना आमचें मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन दोनी एअरपोर्ट आनी इनफ फ्लायट्स म्हणजे जे एअरपोर्ट तो सर्वायव जावपा जाय हो सर्वायव जावपा जाय तितल्यो फ्लायट येवपाक शकता. हें सगळें मान्य करता आनी एक बरी गजाल जावन आसा ताका फूल सपोर्ट बाब सदानंद तनावडे जे मेंबर ऑफ पार्लमेंट आसा तेणें दिल्लो आसा. बाब जी तारोलकर आतांच म्हाज्या ऑफिसान आशिल्ले तेणें ओपन स्टेटमेंट केला आमकां दोनी एअरपोर्ट सदांकाल जाय म्हणून. सो हे परिस्थितीन थोडे लोक जे विरोधक आहा ऑलरेडी सुरू तेंचे स्टेटमेंट करप. अरे हांवूच सांगपी प्रेस आहा की GMR प्रेशर घालता अजूनय सांगता ते प्रेशर घालता. तो सांगता ना GMR घालना बाब राजनाथ सिंग घालता म्हणून आनी म्हणून हांवें राजिनामा दिवचो. हें कितें ते ताका इश्यूज खबर ना जाल्यार कितें उलयता तो. ताका सोय आनी ऑपोजिशनाचें काम तें कर्तव्य जावन आसा ते भाशेन उलोवपाक. समजलो न्हू. सो ते परिस्थितीन हांव तामपणे सांगपाक सोदता दाबोलीम एअरपोर्ट कायमचो सदां उरतलो कोणूच बंद करपाक शकना आनी जी कारवाय करपा जाय जे स्टेप्स पावलां घेवपा जाय आमचो सरकार घेतले मान्य मुख्यमंत्री घेतले आनी हो एअरपोर्ट बंद जावपाचो प्रश्नूच उपलब्ध जायना.